हांव ट्युरिजम मिनिस्टर आशिल्लो त्या वेळार आमचे कडेन ट्युरिजमाक एक फंड म्हणजे रेल्वे फंड दिवपाची हें आशिल्ली. त्या मागीर पयलेच हातूंत हांवें प्रपोजल आमची जी सगळी पेडण्या थिवी ओल्ड गोवा आनी मडगांव अशे चार स्टेशनांक लागून जवळ जवळ 25 कोटी रुपया हे तांचे नविनीकरण करप सुविधा उत्पन्न करप पॅसेंजरांसाठी अशे खातीर हांवें तांकां दिल्ले ट्युरिजम आसतना. ते घेवपाक मातसो उशीर जालो पूण आज तशें आमी सगळ्याच प्रोजेक्टाचे उद्घाटन आमी करतात. त्या शिवाय खासदार निधीतून आमी स्टेवी स्टेशन आनी ज्यो पॅसेंजरांक सुविधा द्यो ताचे उद्घाटन आमी फाउंडेशन सावन पयलींच हें केल्लो. ओल्ड गोवा आमी शेड आनी बँचीस ह्या हातून दिल्ले आसात. ह्या आनीक थिवी पेडणे आनी ओल्ड गोवा ह्या तिनूय स्टेशनाचे काम ऑलरेडी म्हणजे एमपी लेवलातून केल्लें हांवें. प्लस हे 25 कोटी रुपया मडगांव ओल्ड गोवा थिवी आनी पेडण्या हे चारूय स्टेशनां 25 कोटी निधी ताचे कामाची सुरवात सुरू जाता. कारण चडशे बांदकाम ना तुजे कडेन सुविधा बँचीस आसतले प्लॅटफॉर्म आसतले ट्युरिस्टांक फेसिलिटी आनी लोकल हांकां पॅसेंजरांक फेसिलिटी.